हा तू कितें म्हणूंक सोदता ये ठंडे ठंडे पानी से नहा रही हूँ, बहुत मजा आ रहा है। पण हे गरम हा मुगो उदीक ठंडा ठंडा है। कैसे है रे पाणी ठंडा है। कलंगूट कांदोलीम इट्स गुड और हे बरें हा हांगासर ये बरं आहे। बेस्ट हा न्हू हा हय थंय कितें आहे खूप क्राऊड मरे कलंगूट बी बाई के खंय के पान बनारस ना थंय खूब हय खूप आहे खूप मजा येता आनी हांगासर उदीक बीन बरें हा पळय करकरीत सारखे नितळ उदक आहा कसले उदीक वयता पळय हांगाल्यान कितें पकडटात गो आग तुमी गुरबा बुरगा म्हणजे गुरबा गुरबा दाखय हे पळय गुरबा हा वयस काय बरें पीसफूल हा पळय सारखे कोणूच ना हांगा चड आमचे आमीच आसा